स्टार्ट केले ओके. तुम्ही सगळे जाणा लागेली आता 15 दीस आमचो MLA गिरीश बोरकर हो आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सीतले मेगा प्रोजेक्ट नाली इलिगल प्रोजेक्ट हे अडोवपाक कसो वावरत आसा. आणि इतले आमी आता प्रोटेस्ट केले, कॅन्डल लायट काढलो, लेटरां केली, पूण त्याचो फायदो काय जावंक ना. सो ते दीस कॅन्डल लायट प्रोटेस्टाक आमी सांगलेले की आमचो MLA ह्या TCP ऑफिसाच्या भायर येवन बसतलो जो मेरेन आमचे डिमांड मीट जायना तो मेरेन आमी हांगांतल्यान उडपाचे ना. कित्याक हो सरकार सगळ्यांक लायटली घेता, इतले दीस लोकांकूच लायटली घेतालो, पण आता एक आपल्या गांवांक लागून फायट करपी MLAक ते लायटली घेवपाक लागलेले आहा. ते दीस तेंच्यांनी ऑफिसान आमकां वचोंक दिवंक ना. काम स्टॉप ऑर्डर आसा, थंयसर कामां चालू आसा. सो हे खंय तरी बंद जावपाक लागून आमकां हो कठोर एक हो स्टेप घेवचो पडला. आणि आयज तुम्ही जाणा सगळे जाण आयज आमच्या शिरगांवच्या जात्रेचे जे धोंड आसा तेंचो रथ चालू जाल्लो आसा. आमचे कितलेशे आरजीचे भुरगे आसा, रेव्होल्युशनरीज आहा ते धोंड आसा. पूण आमकां हो स्टेप घेवचो पडलो कित्याक हे जर अशेंच चल्लें जाल्यार खंय ना खंय तरी ते प्रोजेक्ट वाडत रावतले आणि एक टायम असो येतलो की ते म्हणल्यार तांकां आमी कांयच करपाक शकना. सो ताका लागून आमी डिसायड केलें की आमचो MLA आसा तो थंय बसतलो. आता आमी त्या सायटीचेर वयतले, थंय वचून भायर बसतले आनी तेन्ना आमचो आमदार गिरीश बोरकर थंय बसोनूच तुमकां प्रेसाक ब्रीफ करतलो. मातशें फाटीं रावल्यार बरें जातलें सगळें. थँक्यू. फाटी तू चप्पल उडयशी चप्पल अरे तू राइट लेफ्ट हैंड go.
सुटकेस लायक न्हू तांकां बॅगान सगळ्या दाखयता मरे तुमी न्ही मातशें पावतात दाखयता सगळे भितर वता ना भितर वता ना बबल ते याड बबल बिगिन कर मरे गुण काढतो बॅनर पळय तो बॅनर तुम्ही किती झाले विरेश तुम्ही हांगाचे बसल्या बॅनर बॅनर आसा झाले किती तुका हांगा बसपाचें आतां राव बॅनर लाग एक हांगा प्राजल हांगा हो बंद कर ओपन कर हो बंद कर तर वजन घालणं करा माझी फाटी राहिल्या बरं जावं पाहिजे सगळे प्रेस लावन येवकार तुम्ही पळयला आसतले गेले ते 15 दीस सावंतवाडी मतदारसंघान आमी स्थगीतपणान झगडत आसा आमचो जो आवाज आसा प्रोटेस्टांचेर जावं कंप्लेन घालून टीसीपी डिपार्टमेंटान येवन बाकीचे GCZMन येवन कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायतीन वचोन सगळ्याक आमी आमचो ओपोज जो आसा तो दिलो लेटरां दिली आनी हे मेगा प्रोजेक्ट हाडपाक आनी असली इनलिगल कन्स्ट्रक्शन हाडपाक लागून जो कारणीभूत आसा तो म्हणजे प्रामुख्यान टीसीपी डिपार्टमेंट गेले ते फावट जेन्ना आमी टीसीपी डिपार्टमेंटान येयले आमचे जे इनलिगल कामां चालू आसा सावंतवाडी मतदारसंघान कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायतीन एक म्हणजे
वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट एंटरटेनमेंट प्रायव्हेट लिमिटेडाचो जे कंस्ट्रक्शन जो मेगा प्रोजेक्ट अबाउट 39,000 स्क्वेअर मीटर बिल्डअप एरिया हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट विथआउट EC क्लियरन्स आणि विथआउट प्रॉपर लीगल टर्म्स थ्रू TCP डिपार्टमेंट ह्या प्रोजेक्टाक अप्रुवल जो TCP डिपार्टमेंटान दिला. दुसरो जो प्रोजेक्ट आसा तो म्हणजे ग्रँड हायटाच्या फाटल्यान जी रिटेनिंग वॉल बांदता जे कॉन्क्रीट रिटेनिंग वॉल बांदल्या आणि ते कॉन्क्रीट अजून पर्यंत तशेंच आसा आणि हो TCP डिपार्टमेंट हेंच्यांनी अजून बसून तांकां स्टॉप वर्क ऑर्डर जावं त्यो डेमोलिशन ऑर्डर हे काय काडलेले ना आणि FIR केल्ली ना. आणि तेकाच लागून जेन्ना आमी गोंयभरान पळयता नाका जाल्ले प्रोजेक्ट हो सरकार गोंयकारांचेर लाभता. हो TCP डिपार्टमेंट हो विश्वजीत राणे हांकां परमिशन दिता जी परमिशन कायद्यानुसार ना आणि थोड्यांका परमिशन नासतना काम चालू आसा आणि तेजोच आमी आयज निशेध करता. कारण तुम्ही पळयला जेन्ना आमी इन्स्पेक्शन TCP डिपार्टमेंटाक घेवन केलें तेंचो ऑफिसर येयलो आणि ऑफिसर कसो फाट दाखोवन परतो गेलो. सगळे आमचे प्रेस भावारले तेन्ना दुसरे सायडीर पावचे पयले सायडी वयल्यान परतो गेलो. आणि असले जे करप्ट ऑफिसर आसा हांव तांकां करप्ट म्हणटा. कित्याक लागून समज तेंचे भितर काय करप्शन नासलें जाल्यार येन्ना म्हटल्यार थंय स्टॉप काम जे आसा ते स्टॉप जातलेले तेंचो स्टॉप वर्क ऑर्डर येतलो डेमोलिश जातलेले पण ते कांय जाल्ले ना. आणि आमी आयज एक निषेध म्हणून आणि ओपोज म्हणून ह्या डिपार्टमेंटाक हांगा धरना प्रदर्शन जो आसा तो आमी करपाचें थारायिल्लें आसा. हांव एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ सानंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी. सानंद्रेच्या लोकांनी म्हाका निवडून दिला 1 रुपया घेयनासतना आणि एक जबाबदारी जी आसा ती म्हाज्या खांद्याचेर दिल्ली आसा की सानंद्रे मतदारसंघ जो आसा तो राखून दवरपाक जाय. आमचे जे गांव आसा ते सारखे राखून दवरपाक जाय. आमी असल्या प्रोजेक्टांक विरोध करीत आसा आणि चालूच आसा. पण हो TCP डिपार्टमेंट जो आसा हो आमच्या माथ्यार बसलेलो आसा आणि आपणाक जाय तशी मनमानी करता. जेन्ना ह्या डिपार्टमेंटान सगळ्यांक नोटीस पावल्ली आसा, लेटर पावल्ली आसा, कंप्लेन पावल्ली आसा की हे काम स्टॉप करचें म्हणून, मात काम आयज बसून चालूच आसा. आणि तोच आमी निर्धार घेतलेलो आसा की जेन्ना पर्यंत ह्या TCP डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर जे आसा ते हांगा येवन आमकां हे 2 प्रोजेक्टाचे हांव पयलो आमचो डिमांड सांगता. पयलो डिमांड आसा इमिजिएट हॉल्ट अँड रिवोक ऑल परमिशन्स ग्रांटेड टू वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट्स इन बांबोलीम जो एनवायरमेंट आमचो आख्खो डॅमेज करून हे दिल्ले आसा. आणि दुसरो जो आमचो डिमांड आसा स्टॉप अँड डेमोलिश द इनलिगल कॉन्क्रीट वॉल कंस्ट्रक्टेड बाय ग्रँड हायट एट बांबोलीम बीच. हे आमचे 2 डिमांड आसा जे कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायती अंडर येता, बांबोलीम ह्या गांवांत येता. आणि ह्या डिमांडाचेर जेन्ना पर्यंत जावं तो TCP मिनिस्टर, जावं तो CTP राजेश नायक, जावं तो डेप्युटी टाउन प्लॅनर बांदोडकर, जावं ते ड्राफ्टमॅन दिवकर, जावं बाकीचे कोण तुयेकर आसा, हे जेन्ना पर्यंत तेंचे क्लेरिफिकेशन दिना, जेन्ना पर्यंत हांकां स्टॉप करिना काम, जेन्ना पर्यंत डेमोलिशनाक हाडिना, जेन्ना पर्यंत रिवोक करिना, तेन्ना पर्यंत आमी डिसिजन घेतलेलें आसा की हांव हांगा बसतलो, हांगा रावतलो, हांगा न्हिदतलो. आणि हांवें म्हाजे सगळे जे कपडे आसा बॅगान कितें आसा काय म्हणून विचारताले पळय, हांवें सगळे म्हाजे कपडे हाडलेले आसा, इशनरी हाडलेली आसा, उशे हाडलेले आसा. कित्याक प्रदर्शनां केली, प्रोटेस्ट केले, कंप्लेनी घातल्यो, तरी पूण कांय जायना. आयज आमदाराक येवन ह्या TCPच्या दारान बसचो पडटा, दारान न्हिदचो पडटा. हे दुर्दैव आसा. कित्याक आमची जे कायद्यानुसार आमकां जो रायट दिल्लो आसा, ह्या संविधानान आमकां रायट दिल्लो आसा, आयज संविधानाक पालन करिनासतना जो TCP एक्ट आसा तो पालन करिनासतना हांकां जाय तशी मनमानी करपाक दिता. आणि हांव आमदार आसून बसून आयज स्टॉप जायना काम, हांवें कंप्लेन करून बसून स्टॉप जायना, तेका लागून आमी आयज हांगा बसता. आणि हांव मागता गोंयकारां कडेन
तुमकां समज दिसता की ह्या टीसीपी डिपार्टमेंट अशी नाटकां तुमच्या गांवांत करता जाल्यार तुमी हांगा येवचे, तुमी आमकां तुमची सजेशन, तुमच्यो कंप्लेंट ज्यो आसा ते दाखोवच्यो, जे करून तुमकां आमी कितें आमच्या सायडीच्यान कितें आमी हेल्प करपाक शकता, जावं हेंचो निशेध कसो करपाक शकता हेच्या बाबतींत आमी हेल्प करपाक शकतले. आनी एक सांगपाक सोदता, जावं हो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत, जावं हो टीसीपी मिनिस्टर विश्वित राणे, जावं बाकीचे बीजेपीचे, ते आयज फक्त मिटिंग्यो घेवपाक गुल्ल जाल्ले आसा. तांकां आमच्या पर्यावरणाचे मातूय पडलेले ना. हे पर्यावरण कशें राखपाचें, कशें फुडें व्हरपाचें आनी कशें भुरग्यांचें भवितव्य कशें आसचें हें मातूय पडलेलें ना. तुमी पळयलां, पयर आमचो प्रोटेस्ट जालो, कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट, आनी संपूर्ण आमच्या गांवचे लोक जे आसा तेंच्यांनी पूर्णपणे हेचो निशेध केलो आनी भरपूर प्रतिसाद गावलो. तरी पूण अजून पर्यंत हो विश्वजीत राण्याचो एकूय स्टेटमेंट आउट जाल्लो ना. एकदां पासून तो उलोवपाक रेडी ना. बाकीची जी सगळी प्रेस कॉन्फरन्सां, सगळी भाशणां दिता, पण ह्याच्या बाबतींत, ह्या इनलिगल प्रोजेक्टा बाबतींत तो कांयच सांगिना. सो हेजेर आतां न्ही आमी चड कांय उलोवपाक शकता, बट हो आमचो निशेध जो आसा हो चालूच उरतलो जेन्ना पर्यंत हें स्टॉप जायना तेन्ना. कंटिन्युअस हांगा प्रोटेस्ट बसतलो. हांव कंटिन्युअस दीस आनी रात. आतां आमी हें लेटर जें आसा, आमचो स्टाफ वयतलो, हें लेटर इनवर्ट करतलो, आमचे दोनूय डिमांड घालतले, आनी जेन्ना पर्यंत ते येयना हांव थंय वचपाचो ना. कित्याक म्हाका ह्या दाराचेर म्हटल्यार एक गेटीचेर म्हाका हाडयला. तुमी सगळे पळयला, ह्या गेटीचेर एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आडोवन दवरिला. मामलेदार, जॉयंट मामलेदार 2 येयला थंय, आनी थंय आमकां हांवें कलेक्टराक, नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टराक पासून मेसेज घातल्या की खंयच्या कायद्या अनुसार तुमी म्हाका हांगा हाडयलो. हांवें चीफ सेक्रेटरीकूय मेसेज घातली, तांकांय फोन मारून सांगलें की बाबा खंयच्या कायद्यानुसार म्हाका हांगा हाडयलो. म्हटल्यार तुमकां जाय तो कायदो आनी तुमकां जाय तेन्ना कायदे चेंज, ही डेमोक्रेसी. तुमी जाय तेन्ना भूमिपुत्र बील हाडटा. अरे आमी जेन्ना द लँड प्रोटेक्शन अँड कन्झर्वेशन बील हाडले तेन्ना तुमचो सपोर्ट ना. तुमी कोण सपोर्ट करपाक सोदना. पोगो बील जेन्ना हाडले तेन्नाय तुमी सपोर्ट करपाक सोदना. पूण अशी जे कायदे तुमकां जाय भूमिपुत्रा सारखे, जावं इनलिगल बस्तींक सपोर्ट करपा सारखे, असे सगळे तुमी कायदे हाडटा. पूण सामान्य गोंयकारांक लागून तुमकां कांयच हाडपाचें ना. गोंयकारांक तुमी भायर दवरता आनी प्रपोज प्रोजेक्ट करून आख्खे गोंय तुमी सोंपोवपाक उठलेले आसा. सो आतां आमचो स्टाफ जो आसा ही लेटर घेतलो, लेटर वचून इनवर्ट करतलो. हे आमचे दोनूय डिमांड आसा. हे दोनूय डिमांड जेन्ना पर्यंत फुलफील जायना तेन्ना पर्यंत आमी हांगा बसून रावता. हय, रातचो पर्यंत, रात दीस. तेका लागून शेंद्री हाडल्या, बरी शेंद्री आसा आमची. उशे न्हंय हाडला आनी आमी कपडे हाडले म्हाजे हांगा रावपाक लागून. कित्याक आयज अशें जालां गोंयांत की तांकां अशें दिसता की आमी डिक्टेटरशीप, आमी सत्ता जी आसा ती सत्ता तकलेर बांदलेली आसा. आनी लोकांकूय कळपाक जाय, सामान्य लोकांक कळपाक जाय की हो सरकार जो आसा हो मोठ्या लोकांचो जाल्लो आसा. म्हटल्यार बिल्डर, रियल इस्टेट, जो कसिनो लॉबी हेंचो सगळ्याचो सरकार जाल्लो आसा. हो सरकार सामान्य गोंयकाराचो जावंक ना. हो सरकार हेंकां पोसपाक जाल्ला, हो गोंयकारांक पोसपाक जावंक ना. प्रोजेक्ट स्क्रॅप करचो म्हणटा. आमी आमचे दोनूय डिमांड घातल्या. एक डिमांड घातला की जितली परमिशनां दिल्ली आसा वर्ल्ड वायड रिसॉर्टाक, ती परमिशन तुमी रिवोक करची आनी सद्याक जे काम चालू आसा ते पयलू म्हणजे स्टॉप करचें. दुसरे घातला तो जो रिटेनिंग वॉल, कॉन्क्रीट रिटेनिंग वॉल जी बांदल्या बांबोलीम रिसॉर्टा, बांबोलीम ग्रँड हायट जे आसा तेच्या फाटल्यान, ती रिटेनिंग वॉल जी कॉन्क्रीट आसा ती डेमोलिश करची. आमची आनी ऑलरेडी GC सॅडेमेन ताका स्टॉप वॉक हाडला, पण टीसीपी डिपार्टमेंटान अजून पर्यंत काय करूं ना आनी तेजी डेमोलिशनूय काडूं ना. सो हे आमी दोनूय आमचे डिमांड घातलेले आसा. म्हणजे समज ते आयकना फुडें कितें प्रोसिजर करतले? पळय आमी सद्याक हांगा बसल्या. हांव लोकां कडेन मागता की लोकांनी हांगा येवचें. लोकांनी तेंचो कितें प्रश्न आसा ते मांडचे. कित्याक हांव हांगा सुशेगाद, हांव रावतलो सुशेगाद. लोकांचेय प्रश्न आयकतलो. गोंयभरांतले जितले गोंयकार आसा जेंच्यांनी ह्या टीसीपी डिपार्टमेंटान त्रास केल्ले आसा, ह्या डिपार्टमेंट जो आसा हो कसो गोंय सोंपोवपाक उठलेलो आसा. आतां प्रत्येक गांवांत एक एक विरोध येता. आमी शानांद्री मतदारसंघाचे एक जालो, पण आनी कितलेशे आसतले. हे सगळे हांव तेंचे कडेन मागता की तुमी हांगा येवचे, डिस्कशन करुया. आमी उलया आनी कशें कितें करूंक जाता, कशें फुडें आमी वचपाक जाता तें आमी डिसायड करुया.
कोर्टान वचपाचें अरेस्ट केली हा कोर्टान वचपाचें अरेस्ट पळय कोर्टान हो फुडलो पावणो आसा पयलूच ते काम स्टॉप जावपाक जाय आमी काम स्टॉप करचें म्हणल्यार पयलू एक इसी एनवायरमेंट क्लियरन्स अजून पर्यंत मेळोंक ना तांकां स्टॉप म्हणून ऑलरेडी जो एनवायरमेंट डिपार्टमेंट आसा तेंच्यांनी ऑलरेडी मेन्शन केलां की स्टॉप करचें म्हणून काम करपाक जाय म्हणल्यार ही दादागिरी जी आसा ही दिल्लीकारांनी चलयल्ली आसा ह्या दादागिरीचेर आनी आमचो सरकार बीजेपी सरकार जो आसा हो तांकां पूर्णपणान सपोर्ट करता म्हणल्यार आयज गोंयांत कितें आसा आमदाराचें बसून आयकना ही परिस्थिती आसा आमदारान कंप्लेन बसून केल्यार तांकां आयकुपाचें ना आमी दादागिरी करता आमी गुंडागिरी करता हे सद्याक चल्लां आनी ताकाच लागून हें जें काम आसा तें कंटिन्युअस चालू आसा आमी काल प्रोटेस्ट करताले कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट केल्या तेन्नाय चालू आसलें तेच्या पयलूय चालू आसा आनी कंटिन्युअस आयज हो आमकां स्टेप घेवचो पडलो ना इलाजान की बाबा ह्या सरकाराचे दोळे ओपन करपाक ह्या हो जो टीसीपी डिपार्टमेंट आसा तेजो दोळे ओपन करपाक तेंचे दोळे ओपन जायना तेंचे तोंडूय ओपन जायनात आनी तेंचे कानूय ओपन ना दिसता ते सगळे बंद केले बॅगांनी समज करूं ना जाल्यार तेंच्यांनी ह्या प्रोजेक्टांक स्टॉप काडपाची बंद करपाचें आनी डेमोलिश करपाचें पळय कशें आसा आमी कोणाक कांय सांगपाक शकना कोण हांगा येवपाक सोदता कितें करपाक सोदता ते तेंचेर आसा आमी कांय सांगपाक शकना कित्याक कोणाक येवपाचें आसलें नाल्यार ते पयलूच येतले आसले आतां समज येवपाचें आसता तेंचेर आसा पण एक सांगपाक सोदता की आमी सानद्री मतदारसंघात जेन्ना म्हाका लोकांनी एक विश्वास धरून निवडून हाडला तांकां नेतृत्व करता आनी जे इश्यू आसा जे आमचे नुस्तेकार भावांनी मांडलेले आसा आमचे शेतकार भावांनी मांडलेले आसा जे आमचे कॉमन मनशान जे प्रायव्हेट सर्वंट आसा कोणूय आसूं हेंचे जे इश्यू आसा ते म्हाका सदांच सांगता आनी ते इश्यू घेवन फुडें वचपाचो ही जबाबदारी म्हाजी आतां आमकां आमच्या मतदारसंघात बस नासली ती बस आमी आतां ऑलरेडी आमकां प्रोवायड जातली फुडल्या विकान आमकां ह्या विकान आमकां बस मेळटली सो ती जबाबदारी घेवन हांव गेल्लो आनी आमी बसीक बसून लागून आमी प्रोटेस्ट केल्लो तुमकां याद आसतली आमी पोरवरी केटीसी बस हें आसा ऑफीस आसा तितूंत आमी प्रोटेस्ट केल्लो थंय वचून लोकांक घेवन गेल्लो सो आतां कितेंय करता जाल्यार आमकां प्रोटेस्ट करचो पडटा आमकां रस्त्यार येवचें पडटा आमकां रस्त्यार बसचें पडटा रस्त्यार न्हिदचें पडटा ही जो हें आसा हो ह्या बीजेपी सरकाराचो हें जाल्लो आसा की तांकां कितें गोंयकारांक बरे भशेन कांय दिवपाक ना भायल्यांक समज जाय ना तांकां जाय तें कितें जाय तें दिता ह्या संदर्भात तुम्ही सीएमा कडेन अपॉइंटमेंट घेवन कितें उलयल्ले पळय कशें आसा हांगा 2 डिपार्टमेंटां जाल्या म्हणजे 2 जाण सीएम जाल्ले आसा एक डॉक्टर प्रमोद सावंत एक सीएम आनी दुसरो जो सीएम आसा तो टीसीपीचो सीएम जाल्लो तो तेज्या डिपार्टमेंटान पळयना हो हेज्या डिपार्टमेंटान पळय आनी सीएमान आयज इतलो प्रोटेस्ट जाता इतलो हें जाता सीएमान पळोवना आमी ही लेटरां जी आसा कंप्लेन लेटर सगळ्यांक पावयल्ली आसा सगळ्यांक म्हणजे सगळ्या डिपार्टमेंटांक पावयल्ली आसा सीएमाकूय पावयला विश्वजीत राण्याकूय पावयला आनी बाकीचे जितले डिपार्टमेंट लागता सगळ्या डिपार्टमेंटाक पावयल्ली आसा पण अजून पर्यंत सीएमाचो एकूय उतर ना अजून पर्यंत विश्वजीत राण्याचोय कांय उतर ना म्हणल्यार चल्लां कितें गोंयांत म्हळ्यार इनलिगलिटी चलता ती चलोंक दिवया आनी बारीक लोकांची तुमी पळयता आयज प्रपोज रोड जावं आनी कितें रोड म्हणून तुमी बारीक लोकांची घरां मोडीत आसा पण हे मोठे मोठे जे आसा जे व्हडले व्हडले रियल इस्टेट हें आसा तांकां तुमी हात घालपाचे ना तुमी बारीक लोकांकूच सोंपोवपाक उरले तो एक सिंपल आसा की हो सरकार जो आसा हो सामान्य लोकांचो ना हो सरकार मोठ्या लोकांचो जाल्लो आसा हो सरकार दिल्लीकारांचो जाल्लो आसा आनी दिल्लीकार जे सांगतले तेच तकली आनी मान सगळे हालयतले हो बीजेपी सरकार रिटर्निंग वॉलाचें काम चालू आहा पळय सद्याक तरी जेन्ना जीसीसीमेन तांकां स्टॉप वर्क ऑर्डर हाडलेली तेन्ना तेंच्यांनी काम बंद दवरलें मात परत जेन्ना टुरिझम डिपार्टमेंटान एक तांकां स्टॉप वर्क ऑर्डर हाडली आनी तितून तेंच्यांनी सांगलें की डेब्रीज जे आसा ते क्लियर करच्यो तेन्ना तेंच्यांनी काम परत चालू केल्लें क्लियर करपाक काडपाक मात तेन्ना पासून तेंच्यांनी शवाय यूज केल्ली आनी ट्रक यूज केल्ले सो तेंय आमी तांकां सांगलें की तशें यूज करपाक शकना कित्याक थंय इको सेन्सिटीव एरिया ती थंय करतना मॅन्युअली करपाक जाय सो तांकां तें स्टॉप करपाक लायलें आनी ते करता पासून जाल्यार तांकां जीसीझेडएमएची परमिशन जाय सो ती तेंचे कडेन नासली सो ते तेन्ना आमी स्टॉप करपाक लागले पण जे कॉन्क्रीट वॉल जे आसा ते डेमोलिशन करपाची जी हें आसा आनी ताका जी परमिशनां ग्रांट करता जावं आनी इलिगल हें करता ती टीसीपी आसा सो टीसीपीन अजून पर्यंत तेजेर डेमोलिशन ऑर्डर हाडलेलीच ना टीसीपी जाय तशी तांकां करपाक दिता अजून सायट इन्स्पेक्शनाक येवंक ना हो व्हडलो हें आसा जे कंप्लेन आमदार घालता आनी आमदाराचे सायट इन्स्पेक्शनाक टीसीपी येयना आमची जीसीसीचे हियरींग जाली थंय पण टीसीपी डिपार्टमेंट म्हटल्यार इतली मद मारला ह्या टीसीपी डिपार्टमेंटाक हेंची इतली बोल्सां भरल्या की तांकां मातूय पडलेलें ना ते इन्स्पेक्शनाक पासून येयना आनी लास्ट टायम जेन्ना इन्स्पेक्शनाक हांवें व्हेल्लो तेन्ना पासून म्हाका हांगा सर्टिफिकेट येवचो पडलो सर्टिफिकेट डिमांड करचो पडलो आनी तेन्ना मागची पडली डेट आनी टायम आनी तेंची इन्स्पेक्शन पासून जे करता तेन्ना इन्स्पेक्शनाक ते डेट आनी टायमूय घालिना म्हटल्यार हांगा
डिपार्टमेंटांनी बसोन ते सायनी मारता जावं बंगल्यार आसतले विश्वजीत राण्याच्या बंगल्यार बसून ते सायनी मारता आसतले ते सायटूय पळयना ते सायटीर कितें आसा ते पळयना उदक आसा आनी कितें आसा गार्बेज कलेक्शन आसा कितें आसा हे कांयच पळयना रस्तो सारको आसा फक्त कितें आसा हे पळयता सायन सो हो जो सिच्युएशन आसा हो सद्याक गोंयांत चल्लेलो आसा आनी हे हांगाच न्हू आख्खे गोंयभरान चालू आसा दिनेश तुमी कंटिन्यू बसतले हांगसर आमी आतां सद्याक तरी कंटिन्यू बसतले कंटिन्यू आमी बसपाक गेल्या दीस आनी रात हांगा जे तुमी पळयता आसतले कितलेशे जाण टिचकीन वयता त्या दिसा एकटो भाऊ भायर सरलो आनी तेणेन अक्षरशः तोंडाचेर म्हटलें हो कराप डिपार्टमेंट कराप कोण आमी न्हू हो सादारण एकटो जो कॉमन मॅन आमी म्हणटा पळय तो आनी तेणें खी ओपन केली आमी तरी तें करूं ना तेणें ओपन केली म्हणल्यार तुमी चिंतूंक शकता सामान्य गोंयकारांक कितले हेरस करता गोंयकारांक ते कशें काबार करता आनी हेकाच लागून हो निशेध आमी केल्लो आसा आनी हांगा आमी पूर्णपणे आमी सुशेगाद आसा आनी सुशेगाद रावतले पण हांव दाखोवंक सांगपाक सोदता की हे जितले टीसीपी डिपार्टमेंटाचे आसा तांकां समज मातशी बसून हें आसा म्हणल्यार काकूट आसा दया माया कितें उरल्या न्हू जाल्यार तेंच्यांनी येवचे कित्याक आमचे गोंयकार जे सरावंडींग बांबोलीम जी सरावंडींग आसा ती फूल एरिया जी आसा ती खूब इको सेन्सिटीव एरिया आसा आमचे कुर्का बांबोलीम एरियेंत 15 स्प्रिंग्स आसा आमची जेन्ना हें पळयता तुमी बीच पळयता तेन्ना विंडो पेन ऑस्टर्स आसा ते थंय तुमकां मेळटले क्रॅब नेस्टिंग सायट्स आसा म्हणल्यार इतले इको सेन्सिटीव एरियेंत बसून तुमी असली कामां करपाक दिता गव्हर्नमेंट टेकिंग फॉर ग्रांटेड दिता आरजी पळय गव्हर्नमेंट आरजीकूच न्हू गव्हर्नमेंट प्रत्येक गोंयकाराक ग्रांटेड घेतलो आरजी तरी सोडूनच दिया तुमी गव्हर्नमेंट तेंचे कार्यकर्ते आसा बीजेपीचे ह्या कार्यकर्त्यांकूच ग्रांटेड घेतल्या हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की बाबा तांकां वचून तेंचे गव्हर्नमेंटाचे मिनिस्टर मेळना तांकां सोड तेंच्या आमदारांक तेंचे मिनिस्टर मेळना ते सोड रियलिटी आसा बारीकशी गजाल सांगता की आरजी ग्रांटेड घेतले काय म्हणून आयज पेडण्या टॅक्सीकारांचो विशय चालू आसा आनी तो कंटिन्युअस कितली वर्सां आतां मोपा एअरपोर्ट जाल्यार चालूच आहा आनी ते म्हाका दिसता टॅक्सीकार आमचे जे भाव आसा ते शिकलेले भुरगे तेंच्यान टॅक्सी घेतलेले आयज ते आमदारा कडेन म्हाका दिसता 100 फावटी तरी गेला आयज सुद्दां आमदारा कडेन गेला जाल्यार तेणे स्वताच्या आमदाराक जर ग्रांटेड घेतले जाल्यार आमी खंय बट तेंचे आमदार फायट करचे ना आमी फायट तरी करपाक शकता जाल्यार तेणी ग्रांटेड घेवप काय ना ते तेंचेर आसा पण आमचे कितें ड्युटी आसा आमच्या आमदाराची कितें ड्युटी आसा आपलो गांव वाचोवपाची कॉन्स्टिट्युएन्सी वाचोवपाची ती ड्युटी आमी करतले आनी आयच्यान आमी हांगा बसतले फक्त तुमकां सांगपाक सोदता फाल्यां न्हावपाक जाय वॉशरूम यूज करपाक जाय तेन्ना आमचे हांगा ऑफिस आसा त्या ऑफिसान गिरेश वयतलो न्हातलो पूण न्हिदपाक बसपाक जेवपाक फूल टायम तो हांगाच आसतलो हांव सगळे आमचे रेव्होल्युशनरीज कित्याक आमी ही आतां हांगा बसतले म्हणून आमच्या कोणाक भुरग्यांक खबर ना सगळे रेव्होल्युशनरीज आसा तेंच्या कडेन मागता की आमचो जो एकमेव आमदार आसा जो आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागून झगडटा जेका लागून आयज आमकांय लोक रिस्पेक्ट करता आयज लोक आमी जेन्ना कोणा कडेन उलयता तेन्ना आमदाराची आमची वाहवाही करता तेका एप्रिशिएट करता सो सगळ्यांनी आमच्या आमदाराक सपोर्ट करपाक येवचो आनी बाकीचे कितें तुमच्या कडेन जे मेसेज पावोवपाक जाय ते मेसेजीस आमी आमच्या व्हॉट्सएप ग्रुपांनी तुमच्या कडेन पावयतले देव बरें पॉझिटिव्ह आउटकम येतो ना ह्यो ते तेंचेर आसा न्हू आमी आउटकम घेतल्या शिवाय हांगाल्यान उडपाचे ना ते इतले पळय बारीक आमी करून तेंकां ते फरक पडना न्ही विश्वजीत राण्याची कात चड दाट जाल्ली आहा जसो थंय 70चे रानडुकर आसा पळय तेच्याकून चड कात आहा पळय तेची दाट जाल्ली आहा आनी तो फॉरेस्ट मिनिस्टरूय आसा सो रानडुकराचे तेका चड खबर आसतले आतां हो विश्वजीत राणे सांगता की लंग्स जे आसा पळय ते सिटीन तो ग्रीन लंग्स तयार करता म्हणून आता ते कसले लंग्स तयार करता आनी कितें करता ते तेका खबर आसा एवरी टायम अशें कितें जालें की कितें तरी करप तेन्ना बोवाळ जालो तेन्ना थंय मँग्रुवान गेलो आनी थंय मँग्रू प्लांटेशन करता म्हणपाक लागलो आतां ग्रीन लंग्स करपाक लागलो आनी अशेंच चल्लां आनी बीजेपीचे स्पेशली जे मिनिस्टर्स आसा नाजाल्यार जे आमदार आसा आयज जर पळयता तुमी आयज पहलगाम जो अटॅक जालो हेका लागून सगळ्यांनी कॅन्डल लायट काडले आमी तांकां कांयच म्हणना ते काडपाकूच जाय आसले तो एक सपोर्ट दाखोवपाक जाय आसलो पूण असोच टेरर अटॅक म्हणजे टेररूच अटॅक म्हणटा आमी हो गोंयच्या मातयेचेर जाता आयज दिल्लीकार येतात आनी गोंयच्या मातयेचेर आमचे अटॅक करतात जाल्यार तेन्ना तेंचे मेणवाती पेटना तेन्ना ते आपल्या कार्यकर्त्यांक भायर घेवन येना आयज जशें तुमकां सांगलें लयराई मातेचो आयच्यान 5 दिसाचो रथ चालू जाल्लो आसा जात्रा आसा रोकडीच आमचे कितलेशेच लाखांनी धोंड आयच्यान उपास रथ सगळो पाळपाक चालू केल्ले आसा लयराई
देवी हे प्रतीक आमच्या उदकाची म्हणजे त्याचो जो कळस आसा त्या कळसातले जे उदक आसा ही आमची एक आमचे ते उदकाची पुजा कशी ती तशेंच ही जमीन आसा ही माती आसा ही आमच्या सातेरीची ही आमची सातेरी देवी जी आसा पळय ती ह्या मातयेची सो ह्या देवी कडल्यान आनी सगळ्या देवां कडल्यान मागीर आमचो जेजू जावं आमची माय मेरी जावं ना जाल्यार आमचो अल्ला जावं हे सगळे बोडगेश्वर जावं आमचो काप्रेश्वर जावं हे सगळ्या देवा कडल्यान ही शक्ती घेवन आयज आमी हांगा बसला आनी तुमकां सांगपाक सोदता गेल्याच म्हयन्यान विरेश आमचो तो चडशे जागरण करता रात दीस तो भोवाद आसता भायर जेवण जाता हें जाता ताका लागून तेजे हेल्थ सारकें नासलें 8 दीस तो हॉस्पिटलान एडमीट आसलो 8 दीस आनी ते जाल्या उपरांत येयल्या उपरांत रोखडेच हे सगळे इश्यूज चालू जाले तेका 1 म्हयनो पासून जावंक ना हॉस्पिटलांच्यान येयल्यार पूण तरी पूण आपल्या जिवाची पर्वा ना करता कित्याक हें जेन्ना आमी डिस्कशन जाल्ले तेन्ना आमी तेका विचारलें तुज्या कडेन जातलें काय ना हांगा बसपाक कित्याक तूं आतांच हॉस्पिटलांच्यान येयला जाल्यार तिणी एका उतरान डायरेक्ट सांगलें की आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागून हांव हांगा बसतलो म्हटल्यार बसतलो कित्याक हें जर अशेंच चल्लें जाल्यार आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी काबार जातली सो वी आर प्राऊड ऑफ आवर एमएलए असलो एमएलए मेळप म्हणजे एक नशीब लोकांचे आमचे आरजीचे नशीब की असलो यंगस्ट एमएलए आमकां मेळ्ळो आनी एक फायटर एमएलए आमकां मेळ्ळो जो 90,000 लोकांनी जे आमकां असेंब्लीक वोट मारले ते 90,000 लोकांक तो हॅपी जावपाक ना जाल्यार तांकां नेटान आमचो एमएलए म्हणपाक तांकां तो चान्स दिता सो अशेंच आमी बसतले पळोवया तेंच्या कडल्यान कितें रिप्लाय येता कितें येता तें हांव सगळ्या प्रेस भावां कडेन मागता की ह्या चळवळीन तुमचो सगळ्यांचो आमकां साथ जाय कित्याक विदावट तुमचो सपोर्ट ही न्यूज सगळ्यां कडेन पावची ना आमकां जाय ही न्यूज सगळ्यां कडेन पावली आनी ही चळवळ जी आसा ही आमच्या जमनीची आमची जमीन जी आमची वळख आसा ही आमची जमनीची आमची वळख ही आयडेंटिटी ही तशीच दवरल्यार तुमचो सगळ्यांचो हेल्प आनी सपोर्ट आमकां लागतलो देव बरें करूं ते मातशें हँग करताले हँग कर बाबल हे वयर दवर न्हू वयतले तेका लाय ते खिळ्याक लाय फाल्याक लाय ते आम्ही फाटी वयता याच्याकडे दोरी हा हांगा बारीक मेळटाल पळय हांगा ना दोरी बांदली दोरयेन बांदली दोरी हाड दोरी बाल्याक बांदले बालाक दोरी दोरी आसा थंय जावं सर्वे काम कर दोरी मागीर उठले तर मागीर फक्त येता मागीर इनवर्ड कॉपी दी इनवर्ड कॉपी सीटीपीक केला स्टॅम्पाक गेला 5 रुपयार घालता आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आसा तेंच्या सगळ्यां कडेन मागता की
आमची जी ही फायट आसा ही टफ आसा आणि स्पेशली आमचो आयज आमदार हांगा बसलेलो आसा आणि आमदाराक तेंको दिवपाक लागून हांव सगळ्यां कडेन मागता की तुमी सगळ्यांनी हांगा येवचे. आमी टीसी पाटो टीसीपी डेप्युटी टावन प्लॅनराचे जे ऑफिस आसा कॅफे तातो सायडीक थंयसरूच आमी बसलेले आसा. आमी आयज रातभर बसतले. फाल्यां पळोवया तेंचे कितें आन्सर येता ते ना जाल्यार परते बसतले. देव बरें करूं.